नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार। हांव आसा आझाद मैदानाचेर। तुम्ही पळयता आसतले सांजेचो वेळ आणि ह्या आझाद मैदानाचेर हांव कित्याक लागून हांगा आसा काय म्हणून। आझाद मैदान ही गोंयांतली एक अशी जागा ज्या जागेचेर गोंयचो खंयचोय मनीस ताचेर कसलोय अन्याय अत्याचार जर जाल्लो आसत नाजाल्यार ताका कसल्या तरी संदर्भात आपलो आवाज काडिनचो दिसला आसत जाल्यार ह्या आझाद मैदानाचेर येवन तो लोकशायेन आमकां दिल्ल्या अभिव्यक्ती स्वातंत्र्याचो उपेग निर्भयपणान हांगासर करपाक शकता। गोंय मुक्ती पयलीं आनी गोंय मुक्ती उपरांतूय बीन ह्या आझाद मैदानाचेर कितलीशीच इतिहासीक आंदोलनां चळवळी जाल्ल्यो आसात आनी ह्या आझाद मैदानाचेर गाजपी आवाज ह्या आवाजान गोंयचे कितलेच विशय हे पुराय संवसार मेरेन पावयल्ले आसात। अशा ह्या आझाद मैदानाची अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य हे आयज खंय तरी चेपून उडोवपाचो प्रश्न किंवा चेपून उडोवपाचो प्रयत्न जाता काय कितें असो प्रश्न हालींच्या तेंपार निर्माण जाल्लो आसा। पयलीं आझाद मैदानाचेर जी आंदोलनां जातालीं त्या आंदोलनाक खंयच्याच सरकारी यंत्रणेची परमिशनां आसपाची गरज नासली। ऑब्वियसली ही सगळी आंदोलनां ही शांततायेन आनी डेमोक्रेटीक पद्दतीनूच हांगासर जातालीं आनी ह्या उपरांत आनी आतांय सद्या डेमोक्रेटीक पद्दतीनूच आंदोलनां हांगासर जातात। हांगासर कसलीच दगडफेक नाजाल्यार व्हायोलन्स अशा पद्दतीचो विशय जायना। आता व्हायोलंट पद्दतीन उलोवप जाता कारण प्रत्येक मनशाचो आपलो विचार व्यक्त करपाची पद्दत जी आसता ती वेगळी आसता। कांय जाणांची आक्रमक आसता, कांय जाणांची संयमी आसता, कांय जाणांची मुद्देसूद आसता। पुणून आक्रमक उलयलो म्हणून तो मनीस व्हायोलंट आनी तो व्हायोलन्स प्रवृत्त करता म्हणून अशा मनशाचेर गुन्यांव दाखल करप नाजाल्यार अशा मनशाक सरळ काडून बंदखणीन उडप हे कितपत योग्य असो प्रश्न ह्या सगळ्या संदर्भान उपस्थित जाल्लो आसा। आयज देशभरान आनी गोंयांतूय बीन ज्या पद्दतीन वेगवेगळ्या सामाजीक कार्यकर्त्यांच्या बाबतीत ज्या पद्दतीन वेगवेगळे सामाजीक वावुरपी आनी लोकशाहीचो एक महत्वाचो घटक तो म्हटल्यार विरोधक जशे सत्ताधारी असतात तशाच पद्दतीन त्या सत्ताधाराचेर वचक दवरपाक त्या सत्ताधारांचेर नदर दवरपाक विरोधक असतात आनी ह्या विरोधकांची भूमिका ही लोकशाही खातीर खूब महत्वाची असता। पुणून विरोधकूच जर काबार केले सरकाराच्या चुकीच्या गजालीचेर उलोवपी सामाजीक कार्यकर्त्याकूच जर पयस केले सरकारच्या चुकांचेर बोट दवरपी सामाजीक जागृत नागरिकांचीच जर तोंडां बंद केली जाल्यार अशा तरेन लोकशाय पद्दतीन सरकार चलपाक शकता काय? ह्या अशा प्रशासनाक आमी लोकशाही प्रशासन म्हणपाक शकता काय असोय प्रश्न हातूंतल्यान निर्माण जाल्लो आसा। काल एक खूब सिरियस आणि गंभीर अशा पद्दतीची घडणूक घडली। देशाचे सरन्यायाधीश म्हटल्यार सर्वोच्च न्यायालयाचे सर्वोच्च न्यायाधीश जाका आमी सरन्यायाधीश म्हणटात चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया म्हणटात ते सद्याचे चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया न्यायमूर्ती भूषण गवई हांचेर चप्पल भिरकावपाची घडणूक काल सुप्रीम कोर्टा भितर जाली। न्यायमूर्ती भूषण गवई हांणी संयम राखून ह्या विशयाक तांणी तोंड दिलें। ही सगळी घडणूक जाल्या उपरांतूय तांणी कालच्या न्यायालयीन कामकाजान कसलोच आडथळो निर्माण करपाचो प्रयत्न करूंक ना। तांणी तें कामकाज सुरळीतपणान पार पाडलें आनी मागीर अशी बातमी आमकां वाचपाक मेळ्ळी की त्या घडणुकीच्या संदर्भान कसल्याच तरेची कागाळूय पुलिसां कडेन करूंक ना। म्हणटकूच इनडायरेक्टली ह्या सगळ्या घडणुकीक जो मनीस जबाबदार आसा त्या मनशाक न्यायमूर्ती भूषण गवई हांणी माफी दिली अशें म्हणपाक जाता। आता ही इतली असहिष्णुता जाका इनटॉलरन्स आमी म्हणटात ती कित्याक लागून वाडटा? खंयचीय गजाल आपल्या मना सारकीच जाता अशें केन्नाच जायना। काय गजाली ह्यो मनाच्या विरोधातूय जाता। म्हणून मनाच्या विरोधान जाल्ल्या गजालींक जर अशा तरेन
असहिष्णु पद्दतीन जर आमी रिएक्ट जावपाक लागले जाल्यार आमची सिस्टम चलपाक शकता काय कितें? कारण आमची डेमोक्रेटीक सिस्टम हांगासर कायदे नेम ह्या गजालींचेर तुमकां न्याय निवाडो मेळटा. तो न्याय निवाडो मान्य जाताच अशें ना, काय वेळार तो न्याय आमकां मान्य जायना. आमी निमणे मेरेन अन्यायग्रस्तूच उरतात. पुणून अन्यायग्रस्त उरता त्या मनशान व्हायोलंट जावप नाजाल्यार त्या मनशान असहिष्णु जावप आनी अशा पद्दतीन ताचो प्रतिकार करप हें आमच्या ज्युडिशियल सिस्टमीक योग्य थारतलें काय कितें असो विशय हातूंतल्यान निर्माण जाता. आतां न्यायमुर्ती भूषण गवई हांचेर चप्पल मारपी जो मनीस आसा तोय एक सिनियर अशा पद्दतीचो आदवोगाद, ऑलमोस्ट 70 वर्सां चड पिराय असलेलो हो आदवोगाद आनी त्या आदवोगादाचें नांव राकेश किशोर अशें आसा. आनी हो आदवोगाद हो एक केस चलयतालो. खजुराहो हांगासरल्या देवळांत भगवान विष्णूची एक मुर्ती आसा आनी ह्या भगवान विष्णूच्या मुर्तीचो भंग जाल्लो आसा. त्या मुर्तीचे पुनरुज्जीवन जावची अशा पद्दतीची ही याचिका सुप्रीम कोर्टा भितर दाखल जाल्ली आनी त्या याचिकेचेर कितल्योश्योच सुनावणी जाल्ल्यो. ते एका सुनावणीच्या वेळार जेन्ना युक्तिवाद जाता, वकील जेन्ना युक्तिवाद करतात, त्या युक्तिवादाच्या वेळार खुबशे फावटी जे न्यायाधीश बसलेले असतात ते न्यायाधीश ताचेर त्या युक्तिवादाचेर एक स्पॉन्टेनियस टिप्पणी करतात नाजाल्यार स्पॉन्टेनियस कितें तरी ताचेर उलयतात. आतां हे स्पॉन्टेनियस जेन्ना आर्ग्युमेंट चालू असता तेन्ना स्पॉन्टेनियसली येयल्ल्यो ह्यो गजाली, तर अशाच वेळार ह्याच स्पॉन्टेनियसली जेन्ना युक्तिवाद चलतालो तेन्ना न्यायमुर्ती भूषण गवई हांणी त्या वकिलाक उद्देशून एक टिप्पणी केल्ली की तुमी आतां देवा कडेच मागणी करा की बाबा तुमचो हो विशय मार्गाक लागतलो म्हणून. कारण जे पिटिशन फायल जाल्लें तें पिटिशन हें आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ह्या खात्यान त्या संदर्भातल्या विशयाचेर डिसिजन घेवना म्हणून ती पार्टी सुप्रीम कोर्टा कडेन पावल्ली आनी त्या पार्टीची प्रेयर आसली की सुप्रीम कोर्टान निर्देश दिवचे म्हणून. पुणून सुप्रीम कोर्टान तातूंत हस्तक्षेप करपाक विरोध केलो आनी आर्किओलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया हांणीच ताचेर डिसिजन घेवचे अशा पद्दतीन सुप्रीम कोर्टान ह्या संदर्भान आपलो स्टँड घेतलो. तर ह्या स्टँडाक लागून चाळवल्ल्या ह्या वकिलान न्यायमुर्ती भूषण गवईचेर हाचेर चप्पल भिरकावपाचो हो प्रकार घडलो. सुदैवान ते चप्पल तांच्या मेरेन पावूंक ना. तात्काळ जे सेक्युरिटी असले त्या सेक्युरिटीनी ते ताची ती प्रयत्न हाडून उडयलो. आता हो विषय सिरियस कित्याक? ते न्यायमुर्ती भूषण गवई हे आमचे देशातले दुसरे दलित समाजातसून आयिल्ले सरन्यायाधीश. आमी एक गजाल पयली जाणून घेवंक जाय की ज्युडिशियरी भितर रिजर्वेशन लागू ना आनी त्या खातीर भूषण गवई हे आपल्या गुणवत्तेचेर, पात्रतेचेर, कार्यकर्तृत्वाचेर ह्या सर्वोच्च पदार पावल्ले न्यायमुर्ती आसात. आनी आमच्या देशाचो इतिहास, आमची देशाची लोकशाही हातूंत भितर एक दलित समाजातलो मनीस शिकून आपल्या कार्यकर्तृत्वाचेर येद्या व्हडल्या पदाचेर पावप हे खरें म्हटल्यार आमच्या लोकशाहीची जैत. पुणून तो मनीस त्या पदार पावलो सुद्धा जाल्यार त्या मनशा कडेन पळोवपाचो जो दृश्टिकोन आसा तो कांय लोकांचो हो चुकीच्या पद्दतीचो दृश्टिकोन आसा. राकेश किशोर जो वकील जाणी चप्पल सरन्यायाधीशाचेर भिरकायलें ते उच्च वर्णीय आसात आनी सरन्यायाधीश हे दलित आसात. घडये सरन्यायाधीशान केल्ल्या टिप्पणीचेर तांची खंय तरी ती उच्च वर्णीयत्वाची जी भावना आसा ती कदाचित उचंबळून आयिल्ली जावं शकता की हो मनीस अशा पद्दतीन आपल्या ह्या आर्ग्युमेंटाचेर टिप्पणी करता म्हणजे कितें अशें जावन अशें समजून तांणी ही कृती केली काय कितें असोय दुबाव ह्या सगळ्या कृतींतल्यान येता. तुमी एक विचार करा की घडये त्या सरन्यायाधीशाच्या जाग्याचेर खंयचो तरी एक उच्च वर्णीय न्यायाधीश बसलेलो जर आसलेलो आनी ह्या वकिलाच्या जाग्यार जर कोण तरी एक दलित समाजातलो वकील जर आसलेलो आनी तांणी ताचेर जर चप्पल भिरकायल्ली जाल्यार आयज कितें परिस्थिती आसतली असली? आयज पुराय देशभरान त्या वकिलाची कितें अवस्था जातली असली हाचो तुमी विचार करा. पुणून आयज न्यायमुर्ती भूषण गवईच्या बाबतीत अशी घडणूक घडली
पुणून आमचो देश शांत आसा, कारण आमच्या देशातल्या सर्वसामान्य लोकांनी सहिष्णुताचे दर्शन ह्या सगळ्या गजालींतल्यान घडयल्लें आसा. आणि हे जे कांय लोक आसात ते अशा तरेन आपल्या कृतींतल्यान हो इनटॉलरन्स दाखयत आसात. आता सनातन धर्माचो असो हो अपमान आमी सहन करून घेवचे ना, हिंदुस्तान हो अपमान सहन करून घेवचे ना, अशा पद्धतीच्यो घोशणा त्या वेळार त्या वकिलांनी कोर्टा भितर दिल्यो. हाचो अर्थ जी टिप्पणी सरन्यायाधीश भूषण गवई हांणी केली तो सनातन धर्माचो अपमान जालो अशी भावना तांणी तातूंतल्यान करून दिली. त्या उपरांत त्या टिप्पणी उपरांत सरन्यायाधीशान ताचेर स्पश्टीकरणूय दिलें की आपल्याक खंयच्याच बाबतींत कोणाच्यो भावना दुखोवपाच्या नदरेंतल्यान आपूण ती टिप्पणी करूंक नासली म्हणून, आनी ताचेर खंय तरी पड्डो पडलेलो. पुणून त्याच टिप्पणीचो वापर करून अशा पद्धतीन भर न्यायालयान देशाच्या सर्वोच्च सरन्यायाधीशाचेर व्हाण काडून भिरकोवप ही वृत्ती जी आसा आणि ही कृती जी आसा, ही कृती नेमके कितें दाखयता आणि ह्या कृतींतल्यान नेमको कितें संदेश हो देशात हे लोक दिवपाक सोदतात. हे सगळे विषय जर पळयत जाल्यार खूप गंभीर आणि आमच्या देशाच्या लोकशाही खातीर हे खूप वाईट अशें म्हणचे पडटले. हालींच राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघटनेक 100 वर्सां पुराय जालीं आणि त्या संदर्भान राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे मुखेली भागवत हांणी एक स्टेटमेंट केलो की हिंसा हो खंयच्याच प्रश्नाची उत्तर जावपाक शकना. चर्चेंतल्यान दर एका प्रश्नाचो सुटावो जावपाक शकता. जेन्ना स्वता राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे मुखेली अशा पद्धतीचो संदेश दितात जाल्यार दुसरी कडेन इनटॉलरन्साच्या नांवा सकयल अशा पद्धतीन हिंसात्मक कारवाई ज्यो आयज पुराय देशभरात सुरू जाल्ल्यो आसात ताच्या बाबतीत कितें म्हणपाक जाता. स्वतः पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी ह्या घडणुकीचो निषेध केला. पुणून ही घडणूक कशी बरोबर, जी कृती त्या वकिलान केली ती कशी बरोबर, आणि हे न्यायाधीश उडसूड फक्त सर्व धर्म समभाव आणि मायनॉरिटी दलित हांची बूज राखून धरपी हे सनातन धर्माचेर अन्याय करतात अशा पद्धतीचे पोस्ट काल पुराय दीसभर सोशल मिडियाचेर फिरताले. आणि मजेची गजाल म्हटल्यार भाजपाचेच IT सेलांतले मनीस हे पोस्ट फॉरवर्ड करताले जाल्यार दुसरे वाटेन स्वतः पंतप्रधान ह्या घडणुकेचो निषेध करताले. आता हातूंतल्यान कितें समजपाचें, म्हणजे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जर ह्या घडणुकेचो निषेध करता जाल्यार त्यांच्याच पक्षाच्या IT सेलाचे मनीस आणि कार्यकर्ते ह्या घटनेचे समर्थन करपी पोस्ट कित्याक फॉरवर्ड करताले हाची जाप कोण दितलो. म्हाका दिसता सरन्यायाधीशाच्या बाबतीत जर अशी घडणूक घडपाक शकता जाल्यार तुमचे आणि आमचे कोतूच ना. तुमकां आणि आमकां ह्याच धर्माच्या नांवार कोणूय केन्नाय कशाय पद्धतीन आमकां फाफडावं शकता, नाजाल्यार आमकां अशा पद्धतीन वागोवं शकता. खंय तरी म्हाका दिसता कायद्याचो भय नाजाल्यार कायद्याचो आदर हो आसपाकूच जाय. आणि डेमोक्रेटीक पद्धतीन आंदोलन करपाचो पुराय अधिकार आमकां लोकशायेन दिल्लो आसा आणि त्या अधिकारा सकयल आमी डेमोक्रेटीक पद्धतीन ह्या गजालींचो विरोध नाजाल्यार आमी निषेध हो नोंदोवपाक शकतात. पुणून अशा पद्धतीन जर हे लोक वागपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता तातूंतल्यान आमची लोकशाही ही धोक्यान येवपाक शकता. आणि आमची लोकशाही जर धोक्यान येत जाल्यार ह्या गजालीचे पहिले बळी जर कोण थारतले जाल्यार ते सर्वसामान्य लोक थारतले, बहुजन समाज थारतलो, हांगासरले OBC SC ST मायनॉरिटी हे लोक ह्या परिस्थितीचे बळी थारतले. म्हणटकूच आमकां सगळ्यांक ह्या सगळ्या गजालींचेर सिरियसली पळोवचें पडटलें, ह्या सगळ्या गजालींचेर विचार करचो पडटलो आणि आमची तकली मती ही जागी दवरून आमकां ह्या बाबतीत वागचें पडटलें. आमकां कोण तरी जर चिथायता धर्माच्या नांवार जातीच्या नांवार जर कोण तरी आमकां अशा पद्धतीच्यो गजाली करपाक जर प्रवृत्त करता जाल्यार आमी सावध जावचें पडटलें. आमी विचार करूनच पावलां मारची पडटलीं, नाजाल्यार अशा वेळार अशा परिस्थितीन बळी जर कोण थारता जाल्यार तो सर्वसामान्य मनीस बळी थारता. आणि आमच्या ह्या सर्वसामान्य लोकां खातीर, लोकांच्या सुरक्षे खातीर म्हाका दिसता आमकां आमचे दोळे कान आतां उगडे दवरूनच वागचें पडटलें, नाजाल्यार तुमकां आमकां
अशा पद्धतीन प्रवृत्त करून ढगाक लावपाचे प्रयत्न काय घटका कडल्यान सुरू आसात. आता स्वता आम्ही ढगाक लागचे काय जागृत रावचे हाचो विचार दर एकल्यान करचो पडटलो. तर अशाच तरेन गांवकारीच्या वेगवेगळ्या विशयाचेर आम्ही वेगवेगळ्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मेरेन हे विषय हाडत रावतले. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं.